तांचे चड पडला. तसलोच लिडर जाला जो लिडर आपल्या लोकां खातीर तळमळटा. जे लोक आपले लोक जे सफर जातात तांचे बरोबर एसोसिएट जावपी लिडर म्हणटा चड गरजेचो. गोंयांत तसले लिडर चड गरजेचे आहा. म्हणटकर आमचो आयचो होस्ट आनी आमचो पक्षाक जो आज भितर सरला हो म्हजो मित्र तुमचो लिडर बाब किरण कानोळकर, म्हजे कलीग जयेश साळगांवकर आनी विनोद पालेकर, आमचे पक्षाचे सगळे पदाधिकारी, माचयेर बशिल्ले पदाधिकारी, सगळे थिवी मतदारसंघातले सरपंच पंच, आल्दोनाचे सरपंच आनी पंच आनी जमिल्ले म्हजे भावांनो आनी भयणांनो, हांगा येवचे पयलीं आमी पयलीं शांतादुर्गेच्या देवळान गेले, थंयच्यान त्या पेडार गेले आनी थंयच्यान गोंयचो पयलो मारतीर म्हळ्यार पयलो हुतात्मो बाळा बापारीक नमन करून आमी हांगा भितर सरले. आतां हुतात्मो म्हणटा सिंबल कित्याचो? हुतात्मो म्हणटा क्रांतीचो सिंबल. ताणें आपलें जिवन बलिदान कित्याक केलें? एक कॉज घेवन बलिदान केलें. कॉज आशिल्लें तेन्ना स्वतंत्र मेळप, लिबरेट जावप. आतां आमकां गरज आहा सेकंड लिबरेशनाची. आनी म्हाका याद जाता एक व्हडलो रेवोल्युशनरी, आज आमी खूब तरूण पिळगी टी शर्टाचेर दिश्टी पडटा, शे गवारा. तो म्हणटा रिव्होल्युशन इज नॉट एन एपल which falls when it becomes ripe. It needs to be thrown. म्हळ्यार हालोवन तें एपल देंवोवपाक जाय. तें वगीच पिकतलें आनी मागीर तें एपल पडटलें, ही क्रांती न्ही. सगळे इंडिकेशन्स जी येतात ताचेर अशें दिसता की BJP फुडल्या इलेक्शनाक एक डिजिटान पावता. खूब जाणांनी म्हणलें, किरणानूय म्हणलें, किरण खूब जाणां कडेन भोंवलोय बी, खूब राजकीय विश्लेशकां कडेन ताणें तांचें ओपिनियन घेतलें आनी हें ओपिनियन अशें दिसता की BJP म्हणटा ती बुडपाचें एक बोट ती, सिंकींग शीप. पूण ही सिंक कशी जातली? ती सिंक करपाक जाय. इट इज नॉट एन एपल वीच फॉल्स वेन इट बिकम्स रायप, यू हॅव टू मेक इट फॉल. सो जो कोण पयलो स्टेप घेता ही बोट बुडोवपाक, तो मारतीर न्ही पूण तो खरो क्रांतिकारी. तें हांव किरण कानोळकर आज पळयता. किरण कानोळकर एक नवी क्रांती घेवन फुडें सरिल्लो आहा आनी ही क्रांती म्हणटा ती गोंयांत एक दुसरें सेकंड लिबरेशन हाडप. सेकंड लिबरेशन म्हणून कित्या खातीर म्हणटा हांव? कित्याक आज अशें जाल्लें आहा, विनोदानूय सांगलां आपल्या भाशणांत म्हादयच्याच विशीं, की दोनूय नॅशनल पार्टीज ज्यो गोंयांत राज्य केलां आनी राज्य करतात तांचे लिडरांक गोंयचे फुडून वचूंक ना. आनी सरकार हांगा जो आसा हें एक ब्रांच ऑफीस कशें सरकार चलयता. आज प्रमोद सावंत जें चलयता गोंय, हें अडानीचें नाजाल्यार जिंदालाचें नाजाल्यार वेदांताचें ब्रांच ऑफीस कशें चलयता तें गोंयकाराचें पडूंक ना. आनी हाचे पयलीं काँग्रेसीन कितें केल्लें आहा? सुरवात काँग्रेसीन केल्ली आहा. आनी आतां अशें दिसता की चोरपाची जी सगळी टॅक्नीक जी आहा ही टॅक्नीक शिकपा खातीर ताणें 10 जाणांक हे जे मोहनदास लोलयेकारान तांकां हें म्हणलें कितें रेडे बैल कशें हाडलें म्हणून. पूण म्हाका दिसना बैलूच म्हणून ते ताणें तांचे कडच्यान एक्सपर्टायज घेवपाक हाडली. म्हळ्यार टॅक्नॉलॉजी ताका जाय आशिल्ली चोरपाची. ही टॅक्नॉलॉजी चोरपाची शिकोवपाक आतां हाडून गोंय ताणें घाणाक दवरलेलें. किरण म्हणटा घाणाक पसून म्हणप ना म्हणटा मागीर पडदे मेळूंक शकता म्हणून. हें पडदे मेळचे ना तशें उदक सोडिल्लें आहा. सो अशें जाल्लें आहा की आवटसायड
हो वाडला. हो कित्याक वाडला? हे नॅशनल 2 पार्टी खातीर वाडिल्लो. आनी आमी जर गोंयांक हे नॅशनल पॉलिटिक्साच्यान मुक्त करूंक शकतात जाल्यार आमी खरी गोंयांत क्रांती केली अशें आमच्यान उलयता. खरें स्वराज्य जे ह्या दिसांनी जाय, हे 21st सेंच्युरीन जर क्रांती जाय जाल्यार गोंय हॅज टू बी लिबरेटेड फ्रॉम दीस नॅशनल पार्टीज. दॅट वील बी द रियल सेकंड लिबरेशन ऑफ गोवा. हें करपाक किरण बाबान पयलें पावल मारलो. म्हणून ताका हांव परबी दिता, देव बरें करूं म्हणटा. आनी ताजे बरोबर जे सगळे तुमी गंभीरपणान रावले तुमकां सगळ्यांक सलाम म्हणटा. आमी जेन्ना पावरान आशिल्ले आनी किरण जॉयन जाल्लो जाल्यार इतलो वालोट नाशिल्लो. पावरान नासतना जेन्ना मनीस जॉयन जाता, 14 म्हयने आसतना जेन्ना खबर आहा की आपल्या पुलीस स्टेशनान क्रायम ब्रांचान फावटी मारच्यो पडटल्यो, हें पूर्णपणान जें इंडिकेशन जो सिग्नल ताका दिवन वचून तो जॉयन जाता, ताजे पोटान उजो फायर इन द बेली म्हण ती गरज आसा. असो कोण सुशेगाद मनीस जालो. गोंयकार आमी सुशेगाद म्हणटात. सुशेगाद इज लेड बॅक, इट इज गूड. बट असो भिवन राविल्लो मनीस क्रांती करूंक पावना. खरो तर बाळा मापारीच्या कास्ताचो आपूण तियेकार करून दाखयलें जाल्यार किरणान आज दाखयलें ना. हें पयलें पावल. आतां पब्लीक सेंटिमेंट कितें आहा? पब्लीक सेंटिमेंट किरणान म्हणलां की सगळ्यांनी एक जावन BJP घरांत हाडूंक जाय. आतां हो पब्लीक सेंटिमेंट 2017 आशिल्लो. खूब जाण हांगा म्हाका प्रश्न विचारूंक शकतात आनी विचारचेय बी. पूण हांव ताचें क्लॅरिफिकेशन हांगाच दिवंक सोदतां. 2017 आमी 4च कॅन्डिडेट घाले. कित्याक आमी आमच्यान कितें चड घालूंक जायनाशिल्लें म्हणून 4 घालूंक ना आमी. तेन्नाय सेंटिमेंट तोच आशिल्लो की जो पक्ष एक माडाक तण करता ते पक्षाक घरांत हाडूंकूच जाय. आमी माड यात्रा म्हण केली. आमी नाल्ल जो मारलो पळय, आमकां 2 ऑप्शनां आशिल्लीं, माड नाजाल्यार नाल्ल. आमकां ताणी माड दिलो ना कित्याक आमची माड यात्रा बरी यशस्वी जाली. आमचे माड यात्रेचे कुस्तार बाबू आजगांवकर जिखून आयलो. बाबू आजगांवकर म्हणटा असो बोंगलो जाल्लो. माड यात्रेचे कुस्तार सगळे हड्डे बिड्डे भायर आयले आनी निवडूनय आयले. आतां इतले हड्डे भायर जाल्ला की इतल्यो असल्यो उडयो मारूंक लागला. लॉंग जंपर जाल्लो आहा. म्हणटकच अशें टायमार हांव तुमकां इतलेंच सांगूंक सोदतां की पब्लीक सेंटिमेंट तेन्नाय आशिल्लो की BJP घरांत हाडची. पब्लीक सेंटिमेंट आतांय आसा BJP घरांत हाडची. तेन्नाय बी पब्लीक सेंटिमेंटाचो सन्मान आमी करताले. म्हणून आमी 4च सीट घाले. आमकां घालूंक जायनासलें म्हणून. आनी काँग्रेसीन आमकां फटयले. उलय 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 करून लास्टाक कॅट केलें. आनी एक कॅट करतना हांव तुमकां सांगूंक सोदतां, जेन्ना इलेक्शन जालें, जेन्ना हे सगळे दिल्लीचे जे मिडियाचे हे येतात कोण ते सर्वेयर्स पोल एनालिसीस करतात, ते पोल सर्वेज करतात. खंयच गोवा फॉरवर्ड म्हणटा नांव कोणें आयकलां? हांव मुद्दाम हें भाशण करचे पयलीं हांवें थोडो रिसर्च करून आयलो. हांवें पेपर हाडले. 11 तारखेक रिजल्ट जालो. 11 मार्चाक रिजल्ट जालो. 9 मार्चाक हेराल्डाचेर फ्रंट पेजीर तेन्नाचो काँग्रेस प्रेजिडेंटान एक स्टेटमेंट काडलो की आमकां 23 ते 25 सीट मेळटात म्हणून. आमकां म्हळ्यार म्हणा काँग्रेसीक. आनी गरज पडली जाल्यार आमी MGPचो सपोर्ट घेतले. आमी गोवा सुरक्षा मंचाचो सपोर्ट घेतले. आमचे साश्टीन गोवा सुरक्षा मंच म्हळ्यार गाळ केली. कित्याक मिडियम ऑफ इन्स्ट्रक्शनाच्या इशूचेर थंय कोणूय हे गोवा सुरक्षा मंच आनी BPSMA कडेन रिलेशन दवरप म्हळ्यार थंयच्यान तूं गांव तुवें सोडून धांवप. म्हणून तेन्नाचे प्रदेश काँग्रेस अध्यक्षान फ्रंट पेजीचेर 9 तारखेक एक स्टेटमेंट काडलो. आमी कोणाकूय घेतलें पूण गोवा फॉरवर्डाक गेली. हें तुमकां हांव दाखयता. हें पळोवन हांवें कटींग काडलें. आनी ताचे पयले दिसा एक जनता के रिपोर्टर म्हणून एक इंटरनेट सर्वीस येता, इंटरनेट न्यूज सर्वीस.
ताणी इलेक्शनाक आनी इलेक्शनाच्या मागीर म्हजो इंटरव्यू घेतिल्लो आनी हांवें तेन्ना तांकां सांगिल्लें की पब्लीक सेंटिमेंट आतां जो किरण उलयता होच पब्लीक सेंटिमेंट असो आहा की सगळ्यांनी एक जावन BJPक घरांत हाडपाचें. पूण हें जेन्ना आयलें तेन्ना हांवें ताजो फोटो काडून हें पिक्चर काडून हाजेर सेल फोनाचेर ताका धाडलें आनी दिग्विजय सिंगाचें ओपिनियन घे म्हणलें. दिग्विजय सिंग तेन्ना राज्यसभेचो खासदार आशिल्लो, आतांय आसा. दिग्विजय सिंगान तेच दिसा आपलें ओपिनियन दिलें की आमी गोवा फॉरवर्डाक घेवन सरकार करतले. घेवन ना, प्रदेश काँग्रेस अध्यक्ष म्हणटा हात पसून आमी तांकां लावचे ना. दिग्विजय सिंग म्हणटा ना, विजय सरदेसाय आपलो काँग्रेसमॅन आमकां लागीं आनी आमी ताका घेवन सरकार करतले. ताजेर परतें रिएक्शन आमचे तेन्नाचे प्रदेश काँग्रेस अध्यक्षाक दिलें की आमी घेवचेच ना, आमी 23 ते 25 येता, आमी GSMाक पसून घेतले पूण गोवा फॉरवर्डाक घेवचे ना. अशें जेन्ना जाता हें तुमकां दिश्टी पडटलें. हांव तुमकां जाल्यार डिटेल्स दिता, प्रेसाक म्हाका विचारचें पडलें. हें अशें जेन्ना जाता तेन्ना आमी कितें दिसता तुमकां? हांव कितें असो जाणटो रिटायर्ड पॉलिटिशियन दिसता? अरे तूं म्हजेर एक बूट मारतलो, हांव इतलो गांधीवादी न्ही की पोलो दितलो म्हणून चल मार म्हणून. हांव तितलो गांधीन मारना. तूं जर म्हजेर एक मूठ मारली जाल्यार तुजेर हांव 2 मुठी मारतली, असलो मनीस हांव. आनी हांव मारतलो. राजकारणान जर आमी जिखून आयल्या, 30 जाणांक जर आमकां निवडून हाडल्या, ते स्वाभिमानी शिवोलकारांनी, स्वाभिमानी सालिगांवकारांनी आनी स्वाभिमानी फातोर्डेकारांनी जे आमचेर एक ट्रस्ट दाखयता, हें आमी सोडून कोणाचें कितें आमी गोरवां कशी वचून गोठ्यांत बांदून कित्याक खातीर? कोण म्हूण वगीर रावतलो? सो आमी एक पर्याय काडलो. पूण पर्याय काडचे पयलीं ते टायमार कोण राज्यसभेचो खासदार KC वेणुगोपाल म्हणून आहा, आज राहुल गांधीचो रायट हँड, आज काँग्रेसीचो ऑर्गनायझेशन सेक्रेटरी. रिजल्ट येतकच तो आनी दिग्विजय सिंग दिगंबर कामतीक आनी बाबूश मोन्सेराताक घेवन म्हणजे एक फ्लॅटाचेर आयले आनी तांणी तांचे सगळ्यांत व्हडलो लिडर काँग्रेसीचो ताका फोन लावन म्हजे कडेन उलोवंक